दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागीं ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सगळा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक संवसार पळय सोंपोवन आमी वचूंक आसा आमचें व्हडलें सांडून आमी पावूंक आसा संवसार पळय सोंपोवन आमी वचूंक आसा आमचें व्हडलें सांडून आमी पावूंक आसा तयार जा वेळ आयलो भायर सरुलो आयलो तयार जा वेळ आयलो भायर सरुलो आयलो बेगीन तुवें पावच्या सर्गी राजा बेगीन तुवें पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंतेन नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंतेन नासता जियोंक आसा मोगान सर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं मोगान सर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं पुत्रान ताची काळजान पोंसून दवर पुत्रान ताची काळजान पोंसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताची संगी रावूंक येया तूं स्तुती ताची करूंक सगळा लागीं ताची संगी रावूंक येया तूं स्तुती ताची करूंक सगळा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो जेजूक आमी पळोवन सत मानता गी आयकून सत मानता पूण जेजूच्या शिसांनी जेजूक पळय लागिना आयका लागिना आपोड लागिना तर तांची साक्ष चड घटमटगी आमची तुमची कोणे पळयलां कोणे आयकलां कोणे आपोडलां तांची साक्ष मानून घेवचें चड गरजेचें वय मू आयकल्लें कितें आयकतात पूण पळयल्ल्यांनी दोळ्यांनी पळयलां कानांनी आयकलां हातांनी आपोडलां आनी हाका आमी साक्ष दिता म्हणटा जो जेसो शीस देखून ते उतार पळयल्ल्यांनी या आयकल्ल्यांनी आपोडल्यांनी साक्ष दितना ती साक्ष आमी मानून घेवची नाका ती साक्ष मानून घेवंक आमी सुकल्या म्हणून आमकां विचारया त्या साक्षेचेर आमचो भावार्थ घट करून घेवंक थीर दवरूंक आमी सुकल्या म्हणल्यार आमकां विचारया
सुकले हांव तर आज परत देवाचें उतर आयकून कोणी जेजूक पळयलां तांचे तावन आयकून आमी आनीकय आमच्या भावार्थान घट जावया आनी तीर रावया देखून ह्या भावार्थांत आमी दंडळ्या तर ह्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक ना तर देवा लक्षण एकामेका लक्षण बक्षाने वागया म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां बघून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakluta Sumia kakluta Krista kakluta Krista kakluta Sumia kakluta Sumia kakluta महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थया सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा जसो आसाय तसो तुका आमी पळोवंक ना तरी तुज्या पुता मारिपा तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिल्याय आनी कोणें तुज्या पुताक पळयलां ताणें तुका पळयलां म्हणलें तें सत आमी मानून घेवंक शकना हांव तरी तुजें उतर म्हणी आयकून भावार्थान थीर रावंक मात न्हय त्या भावार्थाक साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूताचे कत्या अवसर 5:12-16 मुसर कुणांनी आश्चर्या आनी धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायत्यो कुणांनी आश्चर्यां केली भवर्ती सगळी एक मेळ जावन सलमोनच्या मंटपांत सांगाता मेळटली लोक तांकां भोव चड म्हणटालो तरी तांच्या मेळांत रिगूंक हेर कोणीय देर घेनातलो पूण सोम्याचेर सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो सांको इतलो चडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक वावोवन हाडटलो आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सवळीपुणी तांच्या मदल्या तोड्यांचेर पडू म्हणून कटल्याचेर आनी अंतुणण्याचेर तांकां दवरतलो जेरुजलेमा
बवारीच्या शहरचो लोक आपल्या पिडेस्तांकांनी देवसाराचे उपद्र भक्तल्यांक घेवन हरिहरींनी थंय जमो जातलो आनी सक्कडी बरी जातली. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू क्रिस्ता. जय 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 पवित्रत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू क्रिस्ता. जय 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 पवित्रत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. आमच्या संगी गावया आम्ही महिमा देवाची. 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 ओढा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची. ओढा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू क्रिस्ता. जय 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 पवित्रत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. संतोषाची गीता गाऊन उल्हास्या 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 देवा. काळजां तावनो उपकार पावडून दिनवास्या सोम्या. काळजां तावनो उपकार पावडून दिनवास्या सोम्या. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू क्रिस्ता. जय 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 पवित्रत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. ओढा मोगान बापाक आमी आराधन करया. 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 विश्वास कोणी सकड आमी वाटाची दर्या. विश्वास कोणी सकड आमी वाटाची दर्या. जय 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 देवा बापा. जय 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 जेजू क्रिस्ता. जय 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 पवित्रत्म्या. जय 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 त्रिएक देवा. जुआन केल्ले उगडापन अध्याय 1 9 ते 19. रेव्हेलेशन्स चॅप्टर 1 9 to 19. क्रिस्ताचे दर्शन. हांव जुआंव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ता सवे तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणिकायेन तुमचो सहभागेली. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पत्मोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. सोम्याच्या दिसा प्रत्यक्ष आत्मो मुजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुत्तुरी वाजिल्ले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. तो म्हणालो, तुका दिसता ते एक पुस्तकान बरय आनी ते 7 पयत सभेक म्हणजे एफेजाक, स्मिर्नाक, पेर्गामाक, तियातिराक, सर्दिसाक, फिलाडेल्फियाक आनी लाओदियेसाक धाडून दी. कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव पाटी घेवलो.
तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटन्यो दिसलो. त्या दिवटन्यांत मदें मनशा पुता बरी आशिल्लो एकलो म्हाका दिसलो. तो पांयां गोळ दगलो नाशिल्लो आनी ताच्या हर्द्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो. ताच्या माथ्याचे केस धवे लोवां बरी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्ज्याच्या केंडा बरी परजलतले. ताचे पांय पुटाक घाल काडले पितुळे बरी तळतलतले आनी ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी घसतलो. आपल्या उजव्या हातांत ताणें 7 नखेत्रां धरिल्ली. ताच्या तोंडांतल्यान पाजिल्ली 2 दारीची एक तलवार भायर सरतली आनी ताचे मुखामळ दनपाराच्या सुर्या परी परजलतले. ताका पळयतच हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांयांतळा पडिल्लो. तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरलो आनी म्हणलें, भिया नाका, हांव आरंभ आनी अंत. हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदांकाळ हांव जियेता. मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा. देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरे संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडोवन येतल्यो तो. देवाचे उत्तर हे देवाचे उपकार. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र सोम्या तो सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो. सोम्या तो जिवित सो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 दुनिया देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्र. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सांजवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवसर 20 आनी वळ 19 तावन 31 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 31. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. त्या सैतरा संजेर जुदेवाच्या भियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तो जेजू तांचे मदें गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतच शीस संतोशान भरलें. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं. जांची पातकां तुमी बोगशिनात तीं बोगसाशिनात. जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगात नाचलोलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानसना. 8 दीस उतरले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांच्या सांगत आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान.
तो तोमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. बेविश्वासी जायनाका. बगार सतमान हांगासर जेजूक पळयनासतनाच देवाचें उतर आयकोन जेजूक सत मानतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. थोड्या वर्सां पयलें जेन्ना हांव कावन्सिलींग करतलो तिगी भयणी म्हजे सशें येयल्ल्यो. तोच टामतावन आनी ती 9 जाणां भुरगीं खंय. तिगी म्हजे सशें आयल्या वेळार तांचे कस सांगलेल्या वेळार हांवें तांकां सांगलें तुमी सदांय देवाचें उतार वाचा म्हणून. तेन्ना ती म्हणाली आमकां वाचूंक येना फादर. आमकां वाचूंक येना बरोवंक येना. आमी अनपड आमी इस्कालाकूच वचोंक ना म्हणली. तरी हांवें सांगलें तुमगेर केबल आसा की आसा म्हणली. सांजे 7:30 वरार आनी सकाळीं 11:30 वरार जिविताची झर वाळटा बिग जे चॅनलार. ती तुमी पळय आनी आयका म्हळें. तुमकां बरोवंक येना तुमकां वाचूंक येना तुमकां पळोवंक येता गी म्हळें हांवें. पळोवंक जाता आयकूंक जाता गी आयकूंक जाता म्हणली. हांवें सांगलें तें वाचूंक येना बरोवंक येना तुमी बसून पळोवन आयकून जाणा जाया म्हळें. हांगासर वस्तेरीतेर काल पोर जाली. ह्या वस्तेरीतेर आमचो भाव जॉयल आसलो आनी काल भावा एंड्रू सांगलें तो जॉयफूल आसलो. ताच्या हाता पांयांक तितलें बळ ना. कोणें तरी ताका धरीजे सारकें ताका उलोवंक जायना. जल्मातावन ताका फिट्स आसा एपिलेप्सी. जाल्यार हांगा थानो देवाचें उतार दितना तो अशी आयकतालो गी ताच्या तोंडार हांसो कितें. आनी ताका पळोवन आमचो भाव एंड्रू आसतलो म्हळ्यार संतोशान ताका पळयतालो आनी म्हाका पळयतालो. कोण भाव एंड्रू म्हळ्यार कितलो उर्बेन तो आयकोन आसा म्हणून. आनी माने दिसा रितीर जाल्ल्या उपरांत बेजमेंटांत न्हू 3री माळे ह्या 2ऱ्या माळयेर ऑफिसाक तोत्तू सोडून आयला. बापाय कडेन आवय कडेन म्हणालो खंय घरा मेटान सोडटा तर हांगा म्हाका सोडूंक जायना म्हणून थंय आयला. आनी काल तांच्याच कुटुंबांतलो म्हाका म्हणालो तांकां परत्यान येवंक जाय खंय म्हणून. कित्याक आतां परवांच्या रितीक परत्यान ताका येवंक जाय खंय म्हणालो. आनी ह्याच भावान काल म्हाका मेळटाना इल्लोसो वेळ हांव 2 मिनटां मेळ्ळो ताका. हांवें केदां सांगलें फादर ती आयकताली वय हांगा येवन बसोवन पळोवन आयका तेदो तुमकां समजतलें म्हणून केदां सांगलें फादर. तांची धूव आयिल्ली फादर 2 पटी आयिल्ली. धुवेन वचून हांव आयकानी बापा आयकानी बाबाक सांगलें देखून ती सकट बसते रे तरी आयिल्ली. आतां हांगा आयिल्ल्या उपरांत पळयल्ल्या उपरांत आयकल्ल्या उपरांत आतां सगळ्यांक येवंक जाय खंय फादर. हांगा येवन पळोवन आयकल्ल्या उपरांत सगळ्यांक कुटुंबा सांगातात येवंक जाय खंय फादर. आतां तुजो भावार्थ तुजी फाती न्ही केदाळ घट जाता. कोणें सांगल्यार गे ಕನ್ನಡಂತ ಸಂಗಣಿ ಅಸ ಕನ್ನಾರೆ ಕಂಡರು ಪರಂಬರಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು म्हणून वयमू वयमू पयस जावन पळयल्या जाता गी देखून लग्गे वचून पळयचे वयमू सरदार हे राता रात म्हणल्यार बरी काळोकर चलोवन वेतालो खंय कालेंगी काळें ताणें गुड्डायलें म्हणटा ताका सारकें दिसोना कालें गुड्डायलें म्हणून हातान काडून साकलें त्या दाळ ताका कळ्ळें शेण म्हणून म्हणालो खंय बरें जालें ना पळयल्लें मात गुड्डोंक ना पळयतना कालें पळय म्हणून साकलें ताणें साकताना ताका कळ्ळें शेण म्हणून त्या जाल्यार ताकाच तो म्हणालो खंय बरें जालें साकलें मात गुड्डोंक ना म्हणून बरें जालें तुमी साकोंक तें साकोंक वचनाकात कितें साकाचें
देवाचे उता कितें म्हणटा किर्तन 34 आनी ओळ 8 साम 34 वर्स 8 कितें साकाचे साका आनी पळया साका आनी पळया सर्वेस पोर कितलो बरो साकल्ल्यांक मात्र कळटा. ह्या दिसांनी आंब्याचें सिजन वय मू हांवें बरो आंबो केलो आनी गोड आशिल्लो आनी तुमकां सांगलें वो आंबो गोड आसा म्हणून खावन खावन पार चिवण चिवण हांव सांगता. तुमी म्हणटात ना फादर आंबट पुलचाट कोण म्हणटा आनी हांव कितें म्हणटा तुमी कित्याक पुलचाट म्हणटात हांव कित्याक गोड म्हणटा. साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कबार गोड सांताची ती कितली रुचीक मेळची ना केदेस खंयच्याय जाग्या. साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ती बरी कबार गोड सांताची ती कितली रुचीक मेळची ना खेदेस. आज निरंतर 10वो दीस फाटल्या 10 दीस तावन सकाळीं 6 वरार तावन संजे 8 वरां म्हणून आसता 5 दीस आनी ताज्या पयलें सकाळीं 8 तावन संजे 4 वरां पर्यंत 2-3 दीस आदल्या हप्त्यांत आतां 2 दीस ह्या हप्त्यांत निरंतर हांगासर आमी देवाचे उतर दिवनूच आसा दितां दिताना साकोन आसा खावन आसा आनी केल्लें जिरोवन आसा देखून से जिवीत जोडून आसा. जिरो येयला देखून आज कितें जालां आमचें तें जिवीत जालां जीवन आसा. सकाळीं हांव येताना आज तूं आनी की ल्हान दिसताय म्हणाली तूं आनी कितें भुरग्या बरी दिसताय म्हणून दीस वेताना आमी कितें जाता खावन जेवण न्ही देवाचे उतार खावन जितलें देवाचे उतार तुमी खातात तितलें तुमी दीस वेताना ल्हान जातात म्हणून सुटसुटीत जातात म्हणून उर्बेवन जातात म्हणून जिवाळ जातात म्हणून. देखून ह्या जाग्यार तें तुमकां निरंतरी वाळोवन आसा केदाळ जाय त्या दाळा तुमी येवन तें जोडयेत. देखून भाव भयणीनो जेजूच्या शिसां बरी आमी जेजूक आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना ह्या तांणी आयकल्यार आमच्या कानांनी आयकूंक ना वय मू ह्या तांणी आपडलेल्या बरी आमी आपडूंक ना वय की न्ही. जुवांव जेजू शिस कितें म्हणटा साक्ष दिवन आयका जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1 वळी 1-4 वयर बरयलां 1 John chapter 1 and verses 1-4 जिवीत असो शब्द जिवीत असो शब्द पळया न्ही शब्दांत कितें आसा जिवीत आसा. देखून आमी म्हणटा सौम्य तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजे उजवाडयता दय देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सुफळ. जिवीत असो शब्द आनी त्या जिविताच्या शब्दा विशयी जेजू शिस जुवांव कितें म्हणटा आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता शब्दा विशयांत उलयता तो आरंभात तावन आशिल्लो आनी केदाळा तावन आसा भाव भयणीनो आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हांसोन जिये आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून. ह्या वस्ती रेतेरेंत हांगा मुखार एक जाण धाकटे भुरगे आशिल्ले तांचे प्राय कांय 8 वर्सां भितर 12 जावन नासलीं तांकां. ते दाळ हांवें तांकां सांगलें तुमकां मेळिल्लें भाग म्हाका त्या प्रायर मेळिल्लें जाल्यार फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्ही फाटल्या 50 वर्सांत हांव देवाचें उतार दितो आसलो म्हणून. ह्या भुरग्यांक नेण्ट्या भुरग्यांक 8 वर्सांच्या प्रायर आसल्या भुरग्यांक पळोवन म्हाका बगलें तुमचे भाग पळया हें उतार आयकोन 7 जाणां जमचें भाग त्याच प्रायर म्हज्या त्या प्रायर 8 वर्सांच्या प्रायर म्हाका तरी मेळिल्लें फाटल्या 63 - 8 कितलें जाता 55 जाता 50 आनी 5 वर्सां निरंतरी देवाचे उतार दिवचे भाग मेळटे आसले. चिंतून पळया भाव भयणीन आमी मागीर सुरसुरता
हांव तो 31 वर्सां जावन देवाचे उतर निरंतरीत दिवन आसा. ती पयलींची 33 वर्सां सुकली म्हणून हांव सुरसुरता. ते तुमकां सुरसुरेनात गे. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एकलो निरंतरी त्या दाळा बिरगज्यानी हांव रितीर दिवन आसतना 3 रितीरेक तो आयिल्लो कळनासतना. आनी म्हाका मेळिल्ल्या वेळार बेंदूर बिरगज्यांत रितीर जाल्ल्या उपरांत तो भायर मेळिल्ल्या वेळार म्हणटा, फादर तुमी म्हाका 50 वर्सां पयलीं मेळाचे आसले. तुमी म्हाका 50 वर्सां पयलें. त्या दाळा म्हजी प्रायस 50 जावन आनी हो म्हणटा 50 वर्सां पयलीं हांवें मेळाचें आसलें काय ताका. म्हळ्यार अर्थ कितें? तो सुरसुरता कित्याक? ही शिकोवन ही सतां हे मिस्तरी हे गोटू हे सर्गींच्या राजा विशीं ही बरी खबर आमकां पयलें मेळिल्ली तर. आनी कितलीं वर्सां तुजी आनी म्हजी आमची पवित्रपणांत भाग्यवंतपणांत मात कुरपेंत मोगांत शांतींत समाधानांत आनी उजवाडांत काकुलतींत वर्त्या देण्यानी बदलेली जावन आसती आसली. तुका हांवें सांगलें आनी मुखार तरी पाटी घाली नाका बावबे मागीर सुटतात. ते सुटसरे मागीर तुमकां आनीकी कितें म्हणटा तर निशेवटीतात. देखून आज देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जावया जिविताच्या शब्दा विशयांत आमी उलयता जो आदीं तावन आसा आरंभात तावन आसा तो आमी आयकला जाय. आमकां पळोवंक भाग ना जाल्यार आयका जाय. आयकूंक भाग आसा की ना आमकां? भावा भयणींनो ल्हाना व्हड्डान मेळोंक येयात. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात. हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात. संप्रोत शिसांक आसलें भाग पळोवचें भाग आमकां ना पूण आयकोवचें भाग आमकां सांगिना. जो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला. तांकां तें भाग मेळ्ळें. तांच्या दोळ्यांनी पळोवचें भाग जे सांगत रावचें भाग जेवचें भाग चलचें भाग आसचें भाग न्हिदचें भाग आनी जेजूच्या सांगातात असर ह्या अद्भुतां विचित्रां विस्मितां पळोवचें भाग तें तांकां आसलें. देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें तांची साक्ष कितली बळ अदीक पळया. दुबाव नासतना आमी ती सत्मा दिजी. कितचें ते दुबाव नासतना ह्या शिसांची साक्ष तुवें आनी हांवें आमी सत्मा दिजी. तो आमी पळयला म्हणटा तो पळयला देखून वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. स्पर्श वैगिनींग म्हणून कसलो अनुभव पळया. दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून हातांनी आपडून तांणी कितें केलां रुजू केलां. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तांणी पळयलां म्हणटा. आयका जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें त्या दळ्यात जिवीत प्रत्यक्ष जाता. तांकां तशें जिवीत प्रत्यक्ष जालें आनी खंयच्या बापान तें प्रत्यक्ष जालें जाल्ल्या घडये तो निमान श्वास पर्यंत तांचे सवय उरलें ना तें. तरी आमी आयकून सोडलें जिवीत आमकां जेजू तें लाभलां तर तें आमचे सवय उरता की ना. तें सांबाळलेलीं बागी हें जिवीत जेजू तावन जोडुल्लीं आनी तें सांबाळलेलीं बागी भाव भयणी. जायतेन होगडायलां संवसाराक पळोवन पूण तुमी बागी आनी धर्न आसात घट्ट धन रावल्यात. कोणाक जिविताच्या शब्दाक पळयलां साक्ष कितें तें प्रत्यक्ष जाल्लें प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें आमी देखलें. जेजूक मात देखलें न्ही जेजूक मात आयकलें न्ही जेजूक मात पडलें न्ही जेजू मारिपा जिवीत जोडुल्लें ताणें देखलें. आतां आमी जोडलां तर तें पळोवंक आमकां मेळटा की ना? कशें मेळटा? आमच्या थंय जाल्ली बदलावान जिणेची बदलावान ताजो परिणाम हांगा येवन जिवीत म्हणगी उतार आयकल्ल्यान सवय पळया हांगा एकलो भाव तुमचे मदें बसला तो म्हणटा की हांगा आयिल्ल्यांक जिवीत देवाचे उतार मेळोन ती भावार्थांत आसा म्हणून पळयतना कळटा म्हणटालो की आसा बसून आसा तुमचे मदें तो भाव. हांगा आयिल्ल्यांक पळयतना तांकां मेळटाना तांचे कडेन उलयतना हांगा आयिल्ल्यांनी देवाचे उतार आयकून खरोच भावार्थांनी जोडला ती भावार्थांत आसा म्हूण दिसता खरें रूप दिसता म्हूण. ताजो प्रतिफळ ताजो परिणाम ताजो प्रभाव आयकल्ल्यावर इतलो जाल्यार पळयल्ल्यांक आयकल्ल्यांक आनी आपडल्यांक देखून तो म्हणटा प्रत्यक्ष जाला आमी देखलें. पयलें बापा सवय आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें आसलें तें
देखून तो चिंते नाका तो ह्यो रित्यो सुरू जाल्ल्या उपरांत हें जिवीत आमकां लाभलें म्हणून. हें जिवीत खंय आसलें बापा सवें आसलें. जिविताचें भंडार कोण? सगळें खंय थावन येता ते फाटी हे मागीर जाकोबाच्या पत्रां 1:17 उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे संपूर्ण देणे परिपूर्ण देणे खंय थावन येता ऐका. हरी एक उत्तम दान उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीत थावन येता ते येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा थावन ते येता. ते आदी आसलें बापा सवें आसलें आतांय आसा बापा सवें. ताणें आपणाकच दोन घेवंक ना तें आपल्या पुता मुखांत संवसाराक हाडलें. जें कितें बापाचें तें संपूर्ण कितें म्हणटात जिवीत या जें कितें आदी तें कोणा सवें आसलें बापा सवें आसलें तें ताणें दोन घेवंक ना आपल्या पुता मुखांत संवसाराक ताणें हाडलें. आतां फाटी वच आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. आदी बापा सवें आसलें हांगा संवसारांत तें प्रत्यक्ष जालें. प्रत्यक्ष जावन पयस जाला गी वन गेला गी पाटी दिवन गेला. हांव येला जिवीत दिवंक बरोवन अमतो जमापान खाली दाखोवंक आयिल्लो की दिवंक आयिल्लो. दाखोवन गेला की दिवन गेला. दिवन गेला आमकां बँकांत फिक्स्ड दवरूंक गी आमी जोडून हेरांक दिवंक. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें सुवार्ते विशयांत कशें तो दिवन गेला आमी जोडलां तर आमकां तें बंद कर गुडान दवरूंक या कुडान दवरूंक या खंय पेटेंत लोकांक दवरूंक न्ही. आनी शिसांनी लोकांक दवरूंक ना. कितें म्हणटात जुवांव आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच ससनाचें जिवीत. ससनाचें जिवीत क्षणीक न्ही बाबा भयणी क्षणीक न्ही. जेजून तुमची शांती समाधान क्षणीक तात्कालीक एका घडयेक न्ही. ससनाक बाळतात आसलें देवाचें उतार दिता तें आदार मेळटा स्वर्ग देवाचें उतार दिता तें आदार पलतेल्यांक मेळटा जिवीत सर्ग. ससनाचें जिवीत जें कितें तुमी संवसारांत जोडलां आपणायलां कितें तुमी जमा करून दवरलां तें पुराय हांगास नासावन वता. पूण सर्गीचें कितें आमी जोडलां आपणायलां ह्या संवसारांत आसतना तें तुजे सवें सदां काळ उरता आनी बाळटा. ससनाचें जिवीत ससनाची शांती ससनाचें समाधान ससनाचो मोग ससनाची काकळू ससनाची कोरपा ससनाची जानवाय ससनाचें. आज साबार जाणांक ह्या गुटा विशयान कळीत ना. लिपोवन आसलेल्या दिर्व्या विशयान कळीत ना. सदां काळ उरचें बाळचें जिवीत अशें आसा म्हणलें तांकां कळीत ना. ससनाचें जिवीत साक्ष दिवन तुमकां परगडता. साक्ष दिवन परगट करता. साक्ष दिवची म्हळ्यार कितें? साक्ष दिवची म्हळ्यार कितें? आमच्यो साक्षी पुराय पोकळ खात्री. एक फावटी साक्ष दिल्या उपरांत त्या साक्षेंत कितें आसा जें आमी रोंबाजे उर्राजय रुटेड म्हणटा आमी. कोलोसेकारां बरोवन सांपोल सांगता न्ही हांव 2:6-7 कोलोशियन चॅप्टर 2:6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तर ताचे सवें जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. ससनाचें जिवीत तुवें जोडलां तरी ह्या भावार्थान तीर रावा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. तो जायची तुज्या म्हणजे आमच्या जिविताची बुन्याद शुअर फावंडेशन. आनी ताचेर तूं बांदून हाडटा जाल्यार दुसरें कितें आसा पळय तें आमकां कांयच न्ही लेखाक ना भाव भयण. रिती रिवाजो कायदे कानून हें सकड आचारां करतात न्ही संवसारांत. रोंबाजे जेजूतय बुराजय जेजूतय वाडयजय सडयजय बांदिजय जेजूतय. आनी ह्या जिविताक आमी साक्ष दिवन परगडटा. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्त तें आमकां एकवटायल्या जिवितांत सदांय तुका बोगाची हें कोणय कोणासो तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायलां. बापा आनी पुता समें तुका एकवटायल्या त्या जिवितांत पळय हें जिवीत जोडीची
देखीक आमकां आमच्या बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. एकवटून सोडला जाल्यार बापी म्हजे सवय, पुती म्हजे सवय, पवित्रात्मे म्हजे सवय, खंय गेल्यार त्रिएक देव म्हजे सवय. देखून हांवें सांगलें बापा म्हाका बेसांव दी, जेजू म्हाका बेसांव दी, पवित्रात्म्या म्हाका बेसांव दी, त्रिएक देवा म्हाका बेसांव दी. महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्रात्म्या, महिमा त्रिएका देवा. बापाचे एकवटान आसतना तूं अशें मागणें करतना तूं एकवटताय भाव भयणीन. एकवटताय मात्र न्ही हें बापाक महिमा दिताय, पुताक महिमा दिताय, पवित्रात्म्याक महिमा दिताय, अर्गान दिताय, स्तुती करताय, वाखाणताय, नावाडताय, मात्र उलो करताय. बापाचो आदार मागताय, पुताचो आदार मागताय, पवित्रात्म्याचो आदार मागताय. खंय गेल्यार तुका उपगोवन बगची ना, एकसूरपण बगचें ना. कित्याक कोण आसा तुजे सवय? कोणाक एकसूरपण बगता जाल्यार खाली बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे म्हणून सांगून तुका काडून रावा. हो बाप आसा, पूत आसा, पवित्रात्मा आसा, हांव एकसूर न्हय, एकसूर हांव न्हय, सोमी आसा मोजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोवन ना उपगोवन. हें सत म्हाका कळीत जाल्यार घडये तो 31 वर्सां म्हाका उपगोवन म्हणली केन्नाय बगूंक ना, केन्नाय बगूंक ना उपगोवन. कोणीय नातल्यार म्हाका उपगोवन ना, खंयच्याच घडये उपगोवन ना, एकसूरपण ना, निराशी जायना. कित्याक? कित्याक? बेंबिरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशीन तामुजो चंद पडटा. जेजू म्हजे सांगाता सदां सास, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावन, जेजू म्हजे सांगाता दान सास, जेजू म्हज्या गरजान. ओ अनुभव तुजो म्हजो आमचो जाल्यार भाव भयण सगळ्या संवसारांत कोणी आसूं दी ना आसूं दी, येवं दी या वचून दी, कांय फरक पडना. देखीन वो अनुभव जोडीचे जाल्यार तुज्या जिवंतपणांत तुजो भावार्थ बरोवचो खातीर विश्वास इतलो घट जाय जेगे हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जो असो शुभ वर्तमान हांव असो 20:19 तावन 31 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 20 and verses 19 to 31. वयर कितें म्हणलां? जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. शिसांक दिश्टी पडलो जिवंत जेजू. तुका आनी म्हाका आमकां दिश्टी पडची गरज आसा गे. थोडी हांशतात कोण? अयो म्हाकाय दिश्टी पडलो जाल्यार. कालच हांव एक अशें पळयतना एका हिंदू स्वामीजीक जेजू ताका स्वप्नान दिश्टी पडलो खंय, आनी दिश्टी पडल्या उपरांत ताणें जेजूक सत मानला म्हणून. स्वप्नान दिश्टी पडलो. जुज एक स्वप्नान दिश्टी पडो ना देवदूत? सांगा. देखून तुका आनी म्हाका आमकां जेजून दिश्टी पडल्या मात आमचो भाव वाडटा गे. सांगा. मागीर आमकां आयको मेळटलें आमी भागी. पळयल्ल्यावर न्ही चड आयकोन सत मानतले आमी चड भागी. देखून आमी म्हणटा देखोंक ना तुका आमी तर मोग आमी तुजो कर, पळोवंक ना तुका केदाळाय आमी पातयेता तुजेर तेर बरवस्ता. पळोवंक ना, पळोवची गरजच ना. देखून ह्या उतरांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा. पूण हांगा पळया आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू मेलो, कुर्सार उमकाळून प्राण केलो, ताका समाधीन दवरलो, तो नपयस जालो, येशी सक्कड तितलो अनुभव आसोनी जेजूक दोळ्यांनी पळोवनी, कानांनी आयकोनी, आपल्या हातांनी आपडोनी थंय घाबरल्यात. पळया भियेल्यात. तितलो अनुभव आसोनी ते भियेल्यात. कित्याक? पळया साबार तांचो भावार्थ खाली पळयल्ल्याचेर या आपडल्याचेर. म्हणजे समज स्पर्श म्हणटा तुमी मू, पण तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ तसल्याचेर गी. देखून हांगा जुदेवांचें अभियान इतलो तेम जेजू सांगत आसोनी आयकोनी ताका वळखोनी. आतां कितें बरयलां थंय? त्या आयतारा संजेर जुदेवांचें अभियान. आतां आयतारा संजेर. आयतार सकाळीं कितें जाल्लें? तेत्ता वरांत 20 पयलीं वळयका. आयतारा फांत्या फरार. फांत्या फरार उजवाडच्या आदी मगदलाची मोरी. पयलें पळय न्ही मगदलाच्या मोरयेक जेजू थंय प्रत्यक्ष जाला. जिवन जेजू पळोवंक मेळ्ळा, पूण हांकां मेळोंक ना.
हांकां वचून सांग म्हणलें तिका. ती पावच्या पयलें मगदलेन मरी पावच्या पयलेंच जेजू येवन तांकां मेळटा पळया. देखून आयतारा सांजेर म्हूण घाला थंय सुदैवाच्या बियान बँक कोणाचें आमकां बँक कोणाचें वगत राव आतांच्या काळाच्या सुदैवांची. थोडी खंय लिपोवन येतात कोण ना, फटी मारून येतात कोण ना, थोडी रेती गेली म्हूण सांगतात खंय मुलकी कोण सशी म्हूण विचारतना मागीर सांगून बी येतात जेजू सशी म्हणा न्ही. ही जाग्याची नांवां गरजेची की तुमी गेल्ल्यात कोणाक मेळोंक, कोणाक आयकोंक, कोणाक पळोवंक. ह्या फुडांच उक्त्यान सांगता हांव तुमकां. हांव जेजूक मेळोंक गेल्लें, जेजूक आयकोंक गेल्ली. खंय गेल्ली तुका कित्याक? म्हाका जेजूक आयकोंक फावो जालें, मेळोंक फावो जालें, वळखोंक फावो जालें, म्हजो भावाट घट जालो. मिस्त्री तूं खंय रावता म्हणटा जेजून कितें म्हळें? तशें तुमकां कोणी विचारता जाल्यार तशें सांगा. खंय गेल्ली ये आनी पळयले आपण शक्य तांचे दोळे उक्ते जातात. ये आनी पुनरुरान कितें जाता म्हणलें ये आनी पुनरुरान तुजो पुनर्जल्म जाता, पुनरुत्थान जाता. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां देखून तो ह्या जाग्यार तो देवान निर्मिला पुनरुरू, पुनर्जन्म, पुनर्जल्म, पुनरुत्थान. खंय जाता? पुनरुरांत. देखून तुमकां पुनर्जल्म जाय जेल पोर बरी शिकोवन दिली बाबा रिक्सना. पुनर्जल्म म्हळ्यार कितें म्हणून खंय जाता? पुनरुरांत. पुनर्जिवंतपणी खंय जाता? हांगा जेजूक संपूर्ण वळखल्या वेळार हांगाच जाता. संवसारांत आसतना आमी पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावन आसा. तितून पर्यंत तुजो म्हजो आमचो बाबाट जू देवांक बियेल्यात ते. जू देवांच्या बियान कितें करतात? शीस दारां धांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. दारां धांपून चक्कड आसात, बियान एकवटान आसात, भियोवन आसात. कित्याक भियेल्यात? जेजू तांचे सवय ना म्हणून. जेजू तांचे सवय पूण भियान आसतना मुखेली वड सांगता त्याच घडी कितें जाता? तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो. पूण जेन्ना जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आपण जेजू म्हणून ताणें तांकां ताजो हात दाखयले आनी आपले कडवळ कडवळी दाखयले. कित्याक? हात कित्याक दाखयले? किळायल्ले हात दाखयले. कडवळ कित्याक दाखयले? बालयेन उक्तें गेल्लें कडवळ दाखयले. तस्सो म्हणून ताकाच किळायल्ले म्हणून ताकाच बालयेन ताजी कडवळ उक्तें केल्लें म्हणून तस्सो म्हणून दाखोवंक. आनी मुखली वळ म्हणटा सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. केदाळ आमचो संतोष वर्त जाता. सोम्याक देखतस, सोम्याक मेळटस, सोम्याक वळखतस, सोम्याक सत मानतस, तुजो म्हजो आमचो संतोष दडतो जाता. देखून सांपलो जायते फावटी सांगलां न्हू संतोष पाव. कोणा सवय रावन संतोष पाव? सोम्या सवय सदांच परत हांव सांगता संतोष पाव. सोमी आसा जाल्यार संतोष. सोमी नातल्या वेळार भिरांत. देखून तांणे सांगलें बेंबिरांत म्हाका ना. कित्याक? जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसतना. देखून आज तूं जेजू सवय आसा गी म्हणलें आनी जेजूक तुवें स्विकार केला तर भावार्थान तो तुजे सवय सदांच आसा सांगून घेताने. आनी हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत सदांच. मॅथ्यू 28:20 मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 28 आनी 20 जेजू सांगलें सदांच. ऐका आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सवराज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. तुमच्या सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुजो म्हजो आमचो संवसार अखेर जाता पर्यंत कोणी नातल्यार कोण आसा तुजे सवय म्हजे सवय? देखून ताणें म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना फैनारा. केवळ हांगा येताना मात्र न्ही भाव भयण हांगा बसून आयकताना मात्र न्ही केन्नाय तुमच्या मतींत आसायचें कोणी नातल्या कोण आसा म्हजे सवय आनी हांव कोणा सवय आसा. देखून हांवें तें ल्हानशें मागणें जेजू तूं म्हजो हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो हांव तुजी. सांगात
चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पड ह्या जेवताना वा न्हिदताना वा काम करताना वा धांवताना हर एका घडी हांवें केदारांक सांगचें तो ना म्हणली घडी ना एवर प्रेझंट नेवर एबसेंट जो आसा म्हणलो देव म्हणजे तुका सुटका सोडून दिल्लो सोमी तुज्या दोळ्यांक दिसना जावं पुरो जितलें वारें तुज्या मुखल्यान पटल्यान उजव्या दाव्यांक वयर पोंदा भायर भितर आसा त्या प्रमाणे ताजें हजरपण तुजें सवें आसा समजून घे कितलें उडास दवरा जितलें वारें समजता तुमकां मुखल्यान आसा की ना पोटा कापता गे फाटी कापता गे कुशी कापता गे तकले कापता गे सगळ्यान आसा गे भोंवतणी आसा वयरी आसा पंदय आसा भितरी आसा भायरी आसा नातलो जागो आसा त्या प्रमाणे जेजू तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा तो जाय जे तुजो आनी म्हजो आमचो बावाट न्ही ह्या शिसां बरी जुदेवाच्या भियान दारान दांपून ते भितर बसयल्ले पूण जेजू तांकां येवन मेळटास जेजूक पळोवन शीस संतोषान भरले केदाळ संतोष संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्के उक्कुत्ते हालेलूया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ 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 ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ Because I'm English, I'm rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice, rejoice, rejoice. And again I say, rejoice, rejoice, rejoice. And again I say, हरी खंतार तुमी ह्या प्रमाणे 7 जाणां जावन म्हणटा जाल्यार तुमचो संतोष आपशंत उमाळटा बोरवेलान पळय सोयींसां उदक मेळिल्ल्या वेळार कशें वयर उसाळटा तशें तुमचो संतोष भरून भरून उक्कुत्ते उक्कुत्ते म्हळ्यार ओवरवेल्मिंग म्हणजे ओवरफ्लोईंग म्हणजे भरून भरून ओमता जेजू पळयल्ले उपरांत शिस संतोसले आनी तेदा जेजू कितें म्हणटा परत्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला जेजू आसल्यार कितें आसा जेजू नासल्यार आतां तुमचे सगळें शांती ना म्हूण म्हाका दिसता जाल्यार अर्थ कितें जेजूक तुमची आत्तां बाबान सांगलें न्ही सोंडां पळयल्यार कितें बगता तुमी तुमची सोंडां दाखयता जाल्यार कितें अर्थ पूण तुमची तोंडां तुमी दाखयता जाल्यार तुमची मुसुंडां दाखयल्यार ताचे बदला मुखामळां पळयल्यार हातूंत कळटा हातूंत कळटा भाव भयणीन जेजूक पळोवन ते संतोसले जेजू आसा जाल्यार संतोष संतोष शांतीत शांती कित्याक जेजू म्हळें शांती तुमकां जेजू हाडून दूख गी कंत गी बेजारायगी इरारायगी बिरांतगी कावजिनीगी आकांतगी हांगा इनारी जाल्ल्या उपरांत इनारी लिंगांत भरती देड वर तुमकां बसोवन आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत तावन ही घडी पर्यंत जेजू तुमचे कडेन उलोवन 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 तुमकां सांगात दिवन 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 तुमच्या पयनार येता निमाणी कितें बगता तुमकां बिरांत न्ही कितें बगता म्हज्या जेजून कितें केलां सक्कड म्हजी कंत बेजाराय इराराय काडन म्हाका आरोन धरला पोटलून धरला वेंगेन धरला म्हणलें बगता देखीन जेजू तुज्या जिवितांत खरेंच आसा जाल्यार शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत उर्बा उमेद महात्मी सुटसुडाय ही दिसून येची भाव दिसून येची देखून तो जेजू म्हणालो तांकां शांती तुमकां म्हणून ताणें कितें केलें जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें गे पवित्र आत्म्याक खाली
खाली टेस्ट मात दिला तांकां त्या दीस कशें पळय हें कोणी रांदतना काय रांदताय बरोबर म्हळें येता हा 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 म्हणटाना लिनाबाय कितें करता इल्लें साकोन पळय म्हणून पूण वस्तेरित्रे वेळार जाल्ली गजाल आतां तुमकां हर एक वेळार वस्तेरित्रे वेळार तशें करनाकात तुमी हांगा गायन जावन आमची थोडी हांगा गायन मंडळाची ती कुजनाक गेली कुजनाक येताना ती बरी चटणी तयार आसा आं तरणे आंब्याची चटणी लिनाबायन कितें म्हळें इल्ली साकोन पळय म्हणून बरी आसा तरणे आंब्याची चटणी तुमच्या दोळ्यांत उदक तोंडांत उदक आयलें दोळ्यांत न्ही तोंडांत साकोन पळयता बरी आसा मागीर म्हणाली की इल्ली वरां घरा वरां तुमी पेजे सांगाता चटणी थंय जेवा म्हणून वय मू दिल्ली इल्लीशी साकोंक वय मू कोळोंक कितें म्हणून मागीर दिली केदाळा तशेंच जेजून हांगा हांव तांकां पवित्र म्हणून दिलो इल्लो त्या दीस मात दिल्लो साकोंक पूण फुल्लो दिल्लो सगळो दिल्लो संपूर्ण दिल्लो केदाळा साकतानंत तितलें बरें आसा जाल्यार आपणायल्यार साकतानंत तितली बरी आसा जाल्यार आपणायल्यार सांगा साकोंक बरें लागलें खावंक बरी लागना बाबा तुमी पळय लेवल्लीत मागीर बरें बोकयल्लींत केल्लींत आतां सांगूंक मात्र ह्या प्रमाण आतां खाणांत आमी तशें करता जाल्यार ह्या खाणांत कित्याक आमकां आनीकी कांया आनीकी कांया आनीकी जेवया आनीकी आयकोवया आनीकी घट जावया आनीकी धैर्यादीक जावया म्हणलें कित्याक येना घेवया म्हणलें सवाल देखून तो जेजू तांकां म्हणटा घेया पवित्र आत्म्याक आनी कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली आतां पातकां आसतना आमकां जिवीत आसा सांगा कित्याक जेजून सांगलें घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून आनी पातकां बक्षियो म्हणून कित्याक पातकां आसून आमकां पवित्र आत्म्या आपणावंक जायना आनी पवित्र आत्मा आसल्यार पातकां करूंक आमकां अवकाश ना तेदाळ शांती तेदाळ समाधान ही शांती उरता बाळटा सदां काळ तुजे सवय आसता ल्हानशें पातां केल्ल्या उपरांत ती कांतवनी तुका कांतयत आसता वय मू पूण पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुका गुन्यांवकार करिना जाल्यार हांवें सांगलां न्ही रोमाकारांत पडल्या पत्रांत 8 आनी वळी 1 तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर तांकां ह्या फुडां गुन्यांवकार गुन्यांवकार म्हणल्यार फैसल ना म्हणटा देवाचे ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्या आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना आतां सोम्याच्या एकवटांत आमी केदाळ्या जियेता पवित्र आत्मा तुजे सवय आसल्यार मात तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सवय एकवटायता आनी जशें एकवटांत आसतना तुका पातकाची कितें म्हणटात कांतवणी आसता गे ना हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां गालातकारांत पडल्या पत्रां 5:18 जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं मात न्ही तांकां नितीचें कालें फैसल आसचें ऐका पूण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां पवित्र आत्मा चलयता तर तुमी नियमशास्त्र कालनात हें पाता केदाळा नियमशास्त्र तुका दाखोवन दिता तूं पत्की म्हणून जेजू कितें करता त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या स्त्रीक ते कोण जुदेव पात्रांव काडून आयले वय मू कितें घेवन आयले फातर मात्र नियमशास्त्र घेवन आयले नियमशास्त्र तांकां कितें करूंक लायता पात्रांक लायता पूण जेजू कितें घेवन आयलो नियमशास्त्र घेवन आयलो गे पत्काच्या बॉक्सांनी घेवन पवित्र आत्मा घेवन आयलो कोणी गुन्यांवकान केली नांदनी म्हणली ती हांवें तुजे गुन्यांव आनी त्या घडयेंत ती कितें जाली गुन्यांवकान जाली की ती जेजूक मोगाची जाली आनी तिका जेजू मोगाचो जालो पत्काची खांतवणी आली की तिजे ती पवित्र आत्मा तिजे थंय जेजू मोग तिजे थंय शांती तिजे थंय समाधान तिजे थंय देखून पातकांच्या बॉक्सांनी म्हाका अधिकार दिला म्हाका पातकां बॉक्सांक म्हळ्यार तो अधिकार पदवी चलोवची न्ही केदाळ आमची निजाय की पातकां बॉक्सा तूं पवित्र आत्म्यान भरला हांव पवित्र आत्म्यान भरला आमी पातकांची लेख धरना चुकी सोदून काडिना आमी पवित्र आत्मा भेटताना पवित्र आत्मा तुजे तें असले पातकां दाखयना ती पातकांनी धुवन काडल्यात आतां जिवीत दाखोवन दिता आतां मरी एलिझाबेथीक भेटताना दोगांय कशी दोगांय ती संतोश उमाळोवन आयलो वय मू आनी तुज्या कुस्यांत ह्या ल्हानशा जुवान बाप्तिस्तान कितें केलें आनी वट जावं ना उडी मारली देखून आज भाव भयणी हें गरजेचें पवित्र आत्मा तुका दिल्ल्या वेळार तूं हेरां थंय पातकां सोदून काडिनाय बदलाक पातकाचें फारीक पोवन तूं तांकां जोड दिता आनी तो पवित्र आत्मा एकवटायता जेजूच्या एकवटांत हाडटा देखून कितें वाचलें ताजे पयलें कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली जांची पातकां तुमी बक्षिनात
ती बक्षशी ना. आतां तुमी पथकां बक्षिना म्हळ्यार तुका तुजें तें आतां आमच्या दाळांक सकाळी दाखलो दिवचो बक्षांच्या विशयान सांगतना सावलान दाविदाक बक्षूंक ना वय मू दाविदान सावलाक कित्याक सावला थंय कोण आसलो कटो आत्मो आसलो दाविदा थंय कोण आसलो पवित्र आत्मो आसलो पळया न्ही केदार तुमी हेरांची पथकां बक्षिनात केदार तुमी हेरांक पथकी म्हणटार येतात केदार तुमी हेरांक निश्ठूर या कितें म्हणटात अपराधी म्हणटार येतात तुजे तेंत तो कोटो आत्मो आसतना पवित्र आत्मो कितें काकलू दाखोवंक लायता बिरमो चिंतूंक या कितें म्हणटात वय दाखोवन दिता पूण कित्याक आत्मो बचाव करचे खातीर न्ही पथकी म्हणटा रावच्या खातीर जेजू आयिल्लो पथक्यां खातीर तांकां पथकी म्हणटा रावंक गी या तांकां तांच्या पथकांत सोडूंक देखून आज पवित्र आत्म्यान भरलेल्या हर एकल्याचें काम हें एका काळार आमी पथके जावन आसल्या वय मू आतां तुका सुटका मेळ्ळ्या जाल्यार कित्याक ती कित्या खातीर तुमी हेरांनी तांकां क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडचे खातीर हें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें काम आनी हें जावन आसा भाव भयणीन पवित्र आत्म्यान भरलाय तर तुजें आनी म्हजें आमचें काम मुखार ऐका जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातलोलो. आतां तोमास नातलेल्या वेळार तो जेजू आयला जाय म्हणून आयला तो हाका बुशी गोंगूत आयला देखून आमच्या जिवितांत तडेपडीने म्हणजे न्ही आतां सगळीं कुटां हांगा येवंक अवकाश आसलो. आतां एक आवय आनी दुव आसली ह्या रेतेरेंत वस्ते रेतेरेंत ती आवय म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली दुवेक येवंक नाका आसलें फादर ती म्हणाली येवच्या म्हयन्यांत या मम्मा मेयांत या म्हणाली ना पुता मेयांत आमकां अवकाश मेळटा की ना आमकां सांगूंक जायना आतां अवकाश आसा देखून आतां ती या म्हणून तिका आपूण हाडलेल्या उपरांत हें भुरगें 8व्या क्लासीन शिकचें भुरगें तें मम्मीक म्हणटा खंय अशें शिकोवन आमचे येजा कित्या दिनांत मम्मा कितलें बरें शिकयतात न्ही कितलें बरें समजता न्ही गे पळया न्ही गे 6 जाणांक आतां तशें वचून आवयन आनी बापायन आवयन आनी दुवेन दोगांनी मेळून घरा आसल्या भावाक सांगतना भाव येनातल्या भावाक कितें हें बघता अशें जालें तशें जालें अशें जालां आतां काल तेका आयिल्ल्यानी वचून घरा सांगलां खंय ती म्हणटात वय गी तरी म्हाका येवंक जाय म्हणून हांगा तशेंच जाता वो तोमास नातल्या वेळार हेरांक जाल्लो अनुभव हेरांक मेळ्ळो अवकाश जेजूक पळोवंक पळया न्ही गी तोमास नातलो पूण तांणी सांगतना तोमास कितें म्हणटा ऐका आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी ताका हे संतोशान सांगता सोम्याक पळयल्ल्यान थंय कित्याक पळयतात सोम्याक मेळिल्ल्यांक थंय सोम्याक पळयल्ल्यान थंय सोम्याक आयकल्ल्यान थंय कितें पळयता आमी 11 जाणां थंय पळयनासलेल्या थंय दुबाव डावट यू आर आउट बिलीव यू लिव कितले पटे सांगलां हांवें तुमकां डावट यू आर तो देखून भायर आसलो बिलीव यू आनी सत मानलें देखून हे सोम्याचे एकवटांत आसात ताणें सत मानूंक ना आनी सांगल्या उपरांत ती आनी सत मानूची जाल्यार पळया कितें करीचें जेजून आनी एपडी ताका भेट दिवचें पडलें ऐका पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. म्हाका आपडूंक जाय दोळ्यांनी पळोवंक जाय कानांनी आयकल्लें पावना तुका आनी म्हाका आमकां कानांनी आयकल्यार पुरो आतां देवाचें उतर आयकता ना बाबत उत्पन्न जाता की ना कितले फावटी परत आमी संदेश आयकल्ल्या वरवीं ना संदेश पळयल्ल्या वरवीं संदेश वाचल्ल्या वरवीं संदेश रोमन्स 10:17 कितें म्हणटा रोमाकारां पयलें पत्र 17 संदेश आयकल्ल्या वरवीं संदेश आयकल्ले नेमते बाबत उत्पन्न जाता पळय बाव म्हयनो देखून आमकां ह्या वरवीं घट जाग्यार कशें न्ही हें आयको मेळटा की ना आनी आयकोवंक कशें मेळटा कितलें कितें म्हणटात सूक्ष्मान वय की न्ही हांगा एक परिसर मात्र न्ही हांगा एक कितें म्हणटा ते एक ती आमची सिस्टमी वय की न्ही आयिल्ल्या गेल्ल्यांक आतां सांगचें न्ही हांगाचें सावंड सिस्टम तुमकां आयकतना कानाक मारता गे आयकूंक जाता वय मग किरी मदें मदें कंबू तशें जाता गे ना न्ही कोणी गे म्हाका पोर सांगलें न्ही ते मुखार बसयल्लें ताका हांगा खंय बसल्यार तुमकां आयकोचें कसलें का त्या रितीन हांगा मांडून हाडलां तुम्ही मुखार स्पिकारा मुखार बसल्यार तुका तेंत आयकता व ते मदें बसल्यार तेंत आयकता पट्टी वचून बसल्यार एकूच लेख
आनी म्हजो तो कझन भाव पाद्र्याप तो सावंड इंजिनियर आनी तो हांगा आयिल्ल्या वेळार सुरू आयिल्ल्या वेळार सावंड इंजिनियर म्हळ्यार एकदम सूक्ष्म आनी ते कितें म्हणटा सगळें मांडून हाडटात आनी तो हांगा आयिल्ल्या वेळार ताणें एक म्हळ्यार उलयताना एक रिसावंड म्हळ्यार प्रतिध्वनी ना एक्को ना मागीर एक आवाज करून पळयले एक्को ना अरे हांवें सांगलें सगळें झिरो बॅलन्सार हांगा पोर मांडून हाडलां खंय बसल्यार कोणायकी एकूच रितीन आयकता म्हणून हें भाग पळया तुजें आनी म्हजें आमचें कशें आमच्या बाबा ट्विन्स इलेक्ट्रॉनिक्स बाबान प्रवीणान कशें एक आमकां पुराय सावंड सिस्टम मांडून दिल्या पळय आनी कशें आमचो भाऊ जिल्सन ती पळय त्या प्रमाणे देखून हांगा भितर तुमकां येवंक सोडिनाका ती आपडूंक ते आपडूंक आमी सोडिना कित्याक म्हळ्यार त्या प्रमाणे ती बॅलन्स करून दवरल्या आयकतल्यांक मदें मदें कांय थोडे पुटी आसा थोडे पुटी हाजे मायकाची शिमटे आहा पळय ती उंदरांनी केल्ली आसता आसा ती कुरू कुरू करता ती कळिल्ल्या तशें ती समा करीचें पडटा तेका आयकल्ल्या वरी हे अंकन जेजूचेर भावार्थ उत्पन्न जाता पूण आनी एकलो आसा ताका देखोवंक जाय मात न्ही ताका आपडूंक जाय तुमचे भितर आसात गे कोणी दोळ्यान बोटां घालून पळोवंक ह्या भावा भयणी तसलो भावार्थ आमकां नाका मागीर आयकूंक मेळटलें ताका जेजू कितें म्हणटा मागीर 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर 8 दीस मुजार पळय आनी परत्यान सांगलें 8 दीस आनी कितलेंय सांगलें आमी पळयला सायबा मेळ्ळा सायबा म्हळ्यार तो पाती येवना हांगा तुमी काय 8 पोटीन काय 8 वर्सां जावन येतात गी म्हणून तोमासा बरी आनी इतले आयकोनी तोमासा बरी 8 वर्सां जावन येवन भोवशा कोणी सतमानांतले आसात गी आसा जाल्यार पळय आनी जेजू तुमकां भेटतलो खंयच्या बांदू रितीन हांव नेना तोमासा परतून भेटच्या खातीर जेजू येता आनी कितें करता तोमासी तांचे सांगता आसलो दारां धांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें घात रावलो रेपटीत बसताना दारां धांपली गे आनी दारार नॉक केलें न्ही टोकयलें न्ही गे ना गी दारां बंद आसून दीत या बीग घालून आसून दीत उक्तें खरें ना जाल्यार जेजू तुजे भितर येवंक शकता तेका कितलें तुजी जेजून म्हण केल्यार भाव भयणी न्हू तुज्या काळजाचीं दारां बंद दवर न्ही तुज्या मोतीचीं दारां बंद तुज्या दोळ्यांचीं दारां बंद दवर तुज्या कानाचीं दारां बंद दवर एक ना एक दिसा वडोली भावान सांगलें न्ही गे बापान आपयल्या करीत कोणूच म्हजे सकशीं येवंक सखाना म्हणलें उतार वय मू ताणें कुशी वेल्यार तो कशेंय येवंक शकता आनी केदाळ येता म्हणलें आमी नेना पूण तो येतलोच एकदा आमी म्हणचें काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी तुमच्या काळजांत आयला तो आयला मू तो मातसो वरी बोट घालूंक नाका मू हात घालूंक नाका मू आसा जाल्यार कोणी खंयच्या घडीता वरी द्वारी तो येतलो म्हणल्यार हांव नेना पूण येतलोच हाजे पयलें सांगलां न्ही गे बाबा रिक्षानांनी सांगलां तांकां सांगतना तांकां येवंक नाका तांकां आपोवन हाडल्यार तांकां येवंक नाका 2 पांयांनी चलोवंक तांकां जाताना तांकां येवंक नाका मागीर 4 पांयांनी चलोवन येवची गत काल आयकून येता तुमी सांगा आमची तेजूबाई पडली उठोवंक जावना देखून ल्हान भुरग्या बरी ती कशी 4 पांयांनी काल आयकून कालची साक्ष ती जेजूनच 4 पांयांक बळ दिलें पूण आमकां 4 पांयांक बळ आसचें ना व्हीलचॅर जाय पडत ना जाल्यार ॲम्ब्युलन्स जाय पडत तुमकां न्ही कोण पळय आनी की तोमासा बरी दुबाव कन फाटीं घालता तांकां जेजू कितें म्हणालो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका सांगलें पळय तोमासा कितें म्हळें उरल्याक सांगलें गी जेजून बेविश्वासी जायनाका म्हणून हाका मात एकल्याक सांगलें बेविश्वासी जायनाका म्हणून तर आमचे मदें बेविश्वासी आसूंक पुरो देवाचे उतर इतलें गुंडायेन सूक्ष्मयेन स्पश्टरान समजूनचे रितीन दिल्ल्या उपरांत आनीकय साबार जाण आसा जाल्यार जेजू खंयच्या ना खंयच्या घडीत मारी तुमकां मेळोंक पुरो या तुमचे कडेन उलोवंक पुरो
बेविश्वासी जायनाका. पगार सतमान सतमान इतले उतार ऐकल्या पण भाव बहिणींनो तुझं आमचो भावार्थ कसो जाता. व्हडलो संदेश ऐकल्यावर ही भावार्थ उत्पन्न जाता. आणि संदेश कोणा विशयांत? क्रिस्ता विशयांत. आणि खंयच्या क्रिस्ता विशयांत? जिवंत क्रिस्ता विशयांत, जैत्यवंत क्रिस्ता विशयांत, महिमेवंत क्रिस्ता विशयांत. त्यात जो आमच्या वांजेलांत असो 20:8 कितें म्हणटा, येशीस मरी मागदलेल्यान पयलें वेता, ती भितर वचोंक धैर्य घेना, फाटीं येवन पेद्रूक आनी जुवांक सांगता. आनी पेद्रूय धांवता, जुवांय धांवता. जुवां पयलें वचून पावता पूण भितर वचोंक भियेता. पूण पेद्रू भितर वचोन तिळून पळयतना कितें दिसता तें ऐका. तेव्हा समाधीसरशी पहिले पावलेलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो. मागीर भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. देखलें आनी सत मानलें. जेजूक देखूंक ना तांणी. हांगा तोमासान केदां सत मानलें? जेजूक पळोवन सत मानलें. हांगा पेद्रून आनी जुवान केदां सत मानलें? रितो पोंड पळोवन सत मानलें. आनी तूं आमी कितें पळोवन सत मानता? कितें पळोवन? जिविताचें उतार, जिवीत दिवचें तें उतार. मात्र न्ही कोणें पळयल्लो, कोणें आयकल्लो, कोणें आपडलो तांची साक्ष आयकून आमी सत मानता. जोनच्या वांजेलांत वचूं 11:40 जॉन चॅप्टर 11:40 मारता की जेजू इतलेंच म्हणटा. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. देखून देवाचे उतार तुमचे पैकी हांगा कितलीं जाणां आसात म्हाका कोण आयकतात. तुमी सत मानतात जाल्यार देवाची महिमा तुमी देखतल्यात. हें उतार म्हाका मेळिल्लें 31 वर्सां पयलें. हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी. विजयवाड्यांत हैदराबाद हांव ट्रेनार पळोवन करनासतना रातीन 2 वरां म्हाका उठोवन दिल्लें उतार. तूं सत मानशी तर कितें म्हजें उतार. तूं देवाची महिमा देखतलें. आज फाटल्या 31 वर्सां हांवें जायत्या रितीन आतां हें एकच न्ही. हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें थंय अंदरांत 2 आमच्या हांगा मंगळुरांत 2 आतां. ताज्या पयलें मोदें एक हांगा केंच्यान केलें. ताज्या पयलें मोदें एक आमी बांदून हाडूं ना जाल्यार थंय प्रिन्स पॉयंट. हरी कडेन देवाचे उतार सत मानतल्यांक विचमिता सरी अद्भुत अजापा राखण आसात भाव भयणी. न्ही संवसारी रितीन जिवितांत व्हडलो जेजूक पळयतास शीस हें अजाप. आज जेजूक वळखून आमी संतोश जोडला. आज जेजूक वळखून आमी शांती आपणायल्या. आज जेजूक वळखून आमी आज धैर्य घेतलां. आज जेजूक वळखून आमकां आज कितें पातकाचें बक्षान मेळ्ळां वय की न्ही. हें अजापान की तुमकां पळय खाली एक खंय गाय आसलो गूण जालो पूण तुमचें भें वचोना. अजाप तें न्ही गाय गूण जाल्लो भें सॉरी गाय गूण जाल्लो अजाप भें वचनातलें. आज असली अजापां कितें म्हूण सोदून काडा आमी. सगळी जिणी पर भें नासतना भिरांत नासतना खावजे नासतना एकसरपण नासतना निरासाय नासतना जिवोवचें हें अजाप न्ही गे सांगा. मात्र न्ही हाज्या पयलीं संवसाराक चिटकोवन लाभ दोन म्हणल्यार बरी राग हगे मसो जिद्द पारीकपण कुसाडाय द्वेश हें सकड दवर नासल्यात तुमी. आतां हें सकट जेजून काडलां आनी तुका आनी म्हाका आमकां रागा बदलाक सांगा द्वेशा बदलाक द्वेश करच्या बदलाक एकामेकाचो मोग आनी सोड धर वय हुस्को वय की न्ही. हें अजाप न्ही गे. म्हाका हें अजापां वर्ती जावन आसात. जिणी बदलली हें अजाप. मन बदललें हें अजाप. आज सत कळीत जालें हें अजाप. देवाक वळखलो हांव अजाप. जेजूक हांव सत मानता म्हजो सोमी म्हूण अजाप. देखून संवसाराक पळोवन ती अजापां फाटल्यान वचनाका भाव. ती क्षणीक तात्कालीक ती अजापां चड काळ उरनात वय की न्ही पळया. हें मात तुका दिल्लें तें धैर्य. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस कर्ण. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका. असल्या अजापां तुमच्या जिवितांत जाल्यार ह्या फुडां असल्या अजापांक तुमी हांगा येवन साक्ष दिया. त्या दोळा संवसारांच्या मनशांचे दोळे उक्ते जातले. हांव बाबा हाका विक्रमा पळयतना म्हाका सडन येवचें कितें मतीन जाणात न्ही तुमी. आदीं तो कितें जावन आसलो भिवकुरो. भिकारी न्ही भिवकुरो. आनी आतां कितें जालां धैर्यादीक मात्र आमकां बेश्ट येता. अजाप न्ही गे.
भिवकूर आसलो धैर्यादीक जाला कुड्ड आसल्याक दिश्ट मेळ्ळें म्हणटा तुमकां अजाप जाता तोंटो आसलो चलता म्हणटा तुमकां अजाप जाला सगळ्या जिवितांत धैर्य दिवन चलयता हें अजाप नेंगी आतां ही अजापां ही विजमेता देखून उडोवला आमी म्हणून जेजो अजापां सोदे जेजो दिता म्हाका जीव सोडयलें न्ही वारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतां सोडयलें न्ही वारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका जेजू बरी कोनास जेजू बरी कोनास जेजू बरी कोनास जेजू बरी अजापां विजमेता अद्भुतां केल्लो जेजू सारको जेजू तोमासा शेंयलो गायना करून गेल्यार वेळ पावना देवाचें उतार आयकूंक तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा त्या दाळा ताका वळख मेळ्ळी आपडल्या उपरांत म्हज्या देवा आनी त्या दीस ताका मेळिल्लो तो भावार्थान वखदायलो गी त्याच भावार्थान तो खंय पावलो आमच्या भारतांत दक्षिण भारतांत केरळांत 2025 वर्सां पयलीं आयला पण आनी एक अनुभव जेजूचो ताका खंय तावन खंय हाडटा आनी ताजे मार्फत कितल्या जाणांक जेजूची वळख दिता तसो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां लाभला वय तर आज तोमासा बरी हेर शेसां बरी मात्र न्ही आमी आतां आयकतल्या अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसवर 5 आनी वळू Acts chapter 5 verse 12 to 16 ऐका कोणानी असर्या देखून आतां ताजें तें जाल्लें असर्या तें जाल्यार आतां शिसांच्या जिवितांत जाल्लीं खुणां आनी असर्या देखून तूं वयर बरलां खुणां आनी असर्या आनी दमदुतांनी लोकां मदें जायत्यो खुणां आनी असर्यां केलीं भावार्थी सगळीं एक मेळ जावन सालमांवच्या मंटपांत संगता मेळटलीं भावार्थी कोणी मेळवनात भावार्थ म्हळ्यार कितें विश्वास कोणाचेर पातयेनी कोणाचेर संपूर्ण भावार्थ जेजूचेर भावार्थ मेळिल्ली सांगता मेळ्ळें हें उतर तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिजे हांगा एक भावार्थी मात सांगता मेळटात भावार्थ आसली मात्र भावार्थ नासली थोडी काले पळोवंक येता तांकां भावार्थ ना देखून मागीर मायाक भावार्थ तांचो मेळ वय मू आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसवर 2:40-2 Acts chapter 2 verse 42 सोमेस्त दमदुताची शिकवण आयकोनच्यान भावपणाच्या एक तरान उंडो मोडच्यान Acts chapter 4 verse 32 भावार्थ्यांचो तो मेळ भावार्थ्यांचो तो मेळ हें गरजेचें खंयसर खरे भावार्थी सांगता मेळटात थंयसर भाव भयणी निजायकी आमकां पळोवंक मेळटा एकवट मोग मैपास शांती समाधान मात्र एकामेकाचो सोड दोड मात्र न्ही एकामेकाच्या गरजांत पावतना ही असली अजापां असली विजमिता तुमचो त्याग तुमचो मोग आमी एक ल्हानसो उलो दिल्या पुरो त्या भावाच्या ह्या भयणीच्या त्या भयणीच्या गरजांत पावोवंक कशें लेख बरें मन हे सकड भावार्थी सांगता मेळ्ळ्यार मात तो भावार्थ नासतना आमी सांगता मेळ्ळ्यार आमी येता काली आमचे खातीर येता उठता आनी वेता देखून हांगा असर्यान जातात केदाळ भावार्थ्यांचो मेळ सांगता मेळिल्ल्या वेळार लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो आतां ही सगळ्यांकी खात्री आसा पूण मेळोवंक त्या तूं सांगता रावोंक धैर्य घेना तितलेंच उडोल कोणाचें बें आसलें शिसांक जुदेवांचें बें हांगाय कोणाचें बें लोकांचें बें वय मग तुमकां कोणाचें बें कळ्ळें ना गुरकाराचें नांगी काजीतोराचें विगाराचें नांगी जायत्यांक तुमकां न्ही आज जायत्या जाणांनी जेजूची येवची वाट तांकां बंद जाल्या कित्याक म्हळ्यार ह्या भिया वरवींत हें भें तांकां आतां जेजूची येवंक सोडिना जुदेवांक कितें हें शिसांक तेंचें बें आसलें जुदेवांचें बें हांगाय भावार्थ्यांकी बें आसलें लोकांचें बें देखून बरयलां तें कितें वाचलें तें लोक तांकां भोव चड मानतलो तरी तांच्या मेळांत रिगोवंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो हांगा मेळांत तुमी रिगा नाका जेजूच्या एकवटांत रिगोवंक धैर्य घेया न्ही गे आमच्या क्लारा बाया बरी तुमी नाका तूंय नाका कोण जाय
म्हाका तुमी नाका फादर जेरी नाका म्हाका कोण जाय हर एकल्यानी घट्ट तरीची बरें सांगलां तिणें तुका जाय म्हाका जाय कोण जाय हां जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय देखून तूं कोणा कडेन उलयतना हांव जेजूक मेळोंक येता जेजूक आयकूंक येता जेजू सरशी हांव बसूंक येता कोणाकी भिवची गरज ना कोणीय आडोवची ना तुका जेजूक मुखार दवरलें तर पूण जेजूच्या जाग्यार आनी कोणाक सेवाकाक मुखार दवरलें जागो मुखार दवरलें संस्था मुखार दवरलाय आनी खंयचे पंगड मुखार दवरलाय तेन्ना हांचे बरी तुकाय भिरांत आसतली लोकांची जेजूक मुखार दवरलें तर खंडी जावन तो तुजें भें खाण व्हरतलो आनी पूण सोमयाचेर सत मानतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवून हाडटलो अरे हांगा ऐका शिसांचेर बावार्थ न्ही सोमायिका सोम्याचेर सत मानतेल्या हा सोम्याचे सत मानतेल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवून हाडटलो सोम्याचेर बावार्थ हाजे पयलीं सांगलां खरें शिस सांगता हांव तुमकां एक तुमच्या मतीक येजे हाजे पयलीं देवाचें उतर आयकून तरी हें तुमकां समजाचें पावल आनी सिलास तें बंद्यांत आसतना तांणी कितें म्हळें कोणाचेर विश्वास दवर म्हणे आमचेर विश्वास दवर म्हणे वय मग कितें म्हणाले Acts 16:25 Acts 16:31 तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर हें गरजेचें बाबा सोम्या जेजूचेर बावार्थ सोम्या जेजूचेर बावार्थ संदेश ऐकल्यावर भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश कोणा विशयान सोम्या जेजू विशयान आज जायत्यांक भावार्थ उत्पन्न जावंक ना तुमकां न्ही जायत्यांक भावार्थ उत्पन्न जावंक ना कित्याक तांचो भावार्थ सेवकांचेर हांवें काल तो उल्लेख केलो न्ही कळना नासतना देवाचें उतर आयकून सोम्याचेर भावार्थ आसलें आतांच गुल्यांत त्या सेवकाक ह्या सेवकाक आयकून आज तांच्या स्टेटसार जेजूक मान न्ही सेवकाक मान दिवन सेवकाक डिपीन घालतात तशें कोणी घालतात की हांगाच्या सेवकांक तुमच्या डिपीचेर घाल्ली कोणी आदी घाली नाकात परचे वस्ते रेत्रे वेळार एका भयणीन हांगा साक्ष दितना चुकोवन म्हळें फादर जेरीक हांव अर्गां दिता आनी जेजूकी हांव अर्गां दिता म्हणून मागीर त्याच भयणीन म्हाका सांगलें फादर हांवें चूक केली फादर जेरीक हांव अर्गां दिता आनी जेजूकी अर्गां दिता म्हणून ताका सेकंड हँड केलो कोणाक अर्गां दिवचें आमी अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या पूण मागीर तिणें त्या भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणूंक जाय आसलें म्हाका चुकोवन हांव तुमकां अर्गां दिता म्हळें आनी जेजूक देव बरें करूं म्हळें म्हणून आमच्या उतरांतच भाव भयणीन आमचो भावार्थ गट आसा जाल्यार आमी कोणाक उडयली वाचलें 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 वडवीक उलयता तो केवळ सोम्याची वडवीक उलोवंदी आनी हांगा शीस सोम्याची वडवीक उलयतना तांचो भावार्थ सोम्याचेर आसलो देखून ते कितें करतात पिडेस्तांक आनी कोणाक पिडेस्तांक रस्त्याक व्हांवून हाडटलो आनी पेद्रू तेणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपणी तांचे मदल्या थोड्यांचेर पडो म्हणून कटल्यांचेर आनी हांतुळणाचेर तांकां दवरता आतां म्हजी तुजी आमची सावळी पडची नाका कोणाचेर तुजे मारिपात म्हजे मारिपात तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आसा त्या भावार्थाक आमची साक्ष जाताना भावार्थाची सावळी पडोवन दी कसली सावळी पडायची तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष दिताना त्या भावार्थाची सावळी हेरांचेर पडोवन तांचे ती भावार्थ उत्पन्न जावन दी देखून हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही एकलो भाव 10 वर्सां उपरांत दुबयतान म्हाका ईमेल धाडटा एंग्लो इंडियन भाव 10 वर्सां पयलें ताणें पयली रितीर केली इंग्लीश रितीर पयल्या रितीर मंदिरान आनी 10 वर्सां उपरांत तो म्हाका ईमेल घालता फादर त्या रितीन म्हाका तुमी जेजूची खरी वळख दिली त्या दिसताना हांव जेजूच्या एकवटान मात्र ह्या भावार्थान गट आसा तीर आसा म्हणून त्या भावाचेर म्हजी भावार्थाची सावळी पडली देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची सावळी पडोवन दी जायत्यांचेर आनी तांकां भावार्थ उपजोवन दी कोणाचेर तुजेर न्ही जेजूचेर आनी त्या दाळा जेरुसलेमा बोवारीच्या शहराचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी देवसराचे उपाद्र भोगतेल्यांक घेवन
हरी हरीनी थंय जमो जातलो आनी सक्कडी बरी जातली. वय जेजू थोड्या मात बरो करता न्ही गे. तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जाता वय मू. तरी सगळ्यांक भावार्थ आसा जाल्यार त्या भावार्थ्यांक जेजू गुण करतना गे. ही सक्कड बरी जाताली कित्याक आतां तुमी आयकलें तांचो भावार्थ शिसांचेर नातलो, तांचो भावार्थ जेजूचेर आसलो. जायत्यांक आमकां मागल्लें मेळना कित्याक आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरच्या बदलाक आमी सेवकांचेर दवरता देखून आमकां कांय मेळना. म्हजो भावार्थ खंयच्या सेवकाचेर ना भाव, खंयच्या सेवकां चुक पयलें नातलो आतां येना आनी मुखार आसना. केवल भावार्थ गुणकर दो भाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ गुणकर दो भाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदां. तूं कोणाक सांगताय? जेजू सांगताय म्हजो भावार्थ तुजें तें आसलो गुण कर. आनी एखादो इल्लो तरी दुबाव मुखार आसा तुजेर तो पयस कर. आनी त्या दाळा वायटां विघ्नान वरां सकट दुस्मान कितें जातात? आपशेंत पयस सरतात. देखून तो आज परतून जेसू शीस जो हांव उगडामणच्या बुकांत वचवर आमी वाचता 1:9-20 पर्यंत वाचून काड बेगी. क्रिस्ताचें दर्शन. दर्शन हांगा तो पळय वडोल तुमी आयकलें ताणें रूप ताच्या दोळ्यांनी पळयलां, कुडीच्या दोळ्यांनी दिश्टीन. वय मू वय वय की न्ही. खाणांनी आयकलां आतां आनी आपडलां. पूण हांगा जिवन जाल्लो जेजू ताका पयलें दिश्टी पडयल्या मनशा रुपांत दिश्टी पडना, दर्शनांत दिश्टी पडटा. स्वप्नान दिश्टी पडटा, दर्शनान दिश्टी पडटा. वय मू रूप दिश्टी पडटा. वय की न्ही. देखून सांग पावल म्हणटा आमी आमच्या कुडीच्या दिश्टीन न्ही आमच्या भावार्थाच्या. कोरिंथीकारांक पयलें पत्र दुसरें पत्र 5:7. 2 Corinthians chapter 5:7 कितें म्हणटा? कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, भावार्थाच्या उजवाडान चलता. पयलें वडोलताने बरयल्लें खंयच्या दिश्टी पळयल्लें? जिविताचो शब्द म्हणल्यार आतां तो कितें बरयता? दर्शनांत पळयल्लें भावार्थाच्या दिश्टीन तो बरयता. कितें बरयता आतां आयका. हांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्त सोवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणीकायेन तुमचो सहभागिली. देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिली देखून पातमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो. संदेश देवाचो ताणें परगट केलो, साक्ष कोणाक दिली? ताणें पळयल्ल्या, ताणें आयकल्ल्या, ताणें आपडल्या, ताका प्रत्यक्ष जाल्ल्या जेजूक ताणें साक्ष दिली. संदेश देवाचो. वय मग म्हणजे एका कंतारा संदेश न्ही ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवाचो सर्गींत हांव रडलो ताणें संदेश मोगा. जेजू जावन आसा संदेश. आतां बापाचो संदेश घेवन आयिल्लो कोण? संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गात हांव संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गात हांव संदेश. वय तो तूं मोगाचो संदेश, स्वताचो संदेश, उजवाडाचो संदेश, जन्माचो संदेश, काकुलचो संदेश, दयेचो संदेश, सुटकेचो सोडवण्याचो संदेश. संदेश देवाचो पूण साक्ष जेजूक म्हणटा. सोमयाच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो. दर्शन केदाळा. दर्शन म्हळ्यार तुज्या कुडीच्या उक्त्या दोळ्यांक न्ही. पवित्र आत्मा तुजे थंय आयिल्ल्या वेळार ताजें प्रेरण तुका. आतां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं कितें पळयताय? आत्मीक दर्शन, आत्मीक संगती तुका उगड्याप जाता, आत्मीक गूट तुका उगड्याप जाता, आत्मीक सतां तुका उगड्याप जातात. पवित्र आत्मा तुजे थंय बिडार करनासतना हाजे पयलें सांगलां रोमन्स चॅप्टर 8:26 तुजें हस्कत काय ते पवित्र आत्मा देवाचो आत्मोच तुका आदार दिता, सांगात दिता म्हणटा न्ही देवाचें उतर. रोमन्स चॅप्टर 8:26. तशेंच आमच्या हस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें, कितें मागचें, कितें कशें मागचें, या कितें सांगचें, कशें सांगचें त्या विशयान नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. देखून भाव भयणी हांगाय ताका सोम्याचो आत्मो ताजेर देवून आयलो. ती वळ वास आता. सोम्याच्या दिसा प्रत्येक आत्मो म्हजेर देवलो. प्रत्येक आत्मो पेंतेकोस्ता दिसा आत्मो देवला. वय मू ताजे उपरांत आवडोल म्हणलें न्ही की ताणें कितें केलें? संदेश परगट केलो, सोम्याक साक्ष दिली. वय की न्ही. त्या देखून ताका खंय व्हरून घालो? पाटमोस
द्विपांत वचून ताका बंदेन दवरलो वय मू पण हांगा कितें म्हणटा तो सोम्याच्या दिसा प्रत्येक आत्मो मुजेर देवलो पळय थंय आसतना सोम्याच्या दिसा आनी एक प्रत्येक आत्मो न्ही तो पेंतेकोस्ता दिसा सिसांचेर देवलो आत्मो परत ताजेर न्ही प्रत्येक आत्मो ताजेर देवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतुरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो आनी वो आत्मो ताका सर्गीच्या राजा विशीं सर गुट सता मिस्तर कळीत करता पयलें आयलो आत्मो कितें केलें ताका सोम्या विशयान मात कळीत केलें वय मू वय की न्ही स्वताचो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो तो ताजेच तकी उलोवचो ना आपले सगळे उलोवंक ना आपणें सांगिल्लेंच तो उलयतलो आनी अशें तो म्हाका महिमान दितलो म्हणालो जेजू ताका जेजूक महिमान दितलो आनी हांगा आयलो प्रेरक आत्मो आसा न्ही आनी एक आत्मो कितें करता ताका तो म्हणालो तुका दिसता तें एक पुस्तकान बरय ताका दर्शनांत दाखयता सर्गींचें राज दाखयता मुखार कितें जावचें आसा दाखयता हाज्या पयलीं कितें जालां तें दाखयता कित्याक म्हळ्यार दोनी ताळ पडाची आतां आमी देवाचें उतर दितना पोरनो तेस्तामेंट नवो तेस्तामेंट परत तुमी आमी तुमकां एकामेका कितें म्हणटा लिंक दिता न्ही एकाक आनी एक मेळयता कित्याक कालच्या दिसा बाबा एंड्रून दिल्ली शिकून आयकलें म्हणून केल्ले सकट प्रवाद कोणा ती संपूर्ण जाल्यात देखून हांगा मुखार जेजू तेंच सांगता जुवांव कितें सांगता जाल्ल्या विशयान ती बरय आनी जावकाशच्या विशयान ती बरय म्हणटा आयका आनी ते 7 पवित्र सभांक म्हणजे एफेजाक स्मिर्नाक पेरगामाक तियातिराक सार्दिसाक फिलाडेल्फियाक आनी लावोदिसेयाक धाडदी 7 पवित्र सभा त्या 7 पवित्र सभा स्थापन जाल्ल्यो ती पवित्र सभा म्हळ्यार कळटा तुमकां मनशांनी केल्लो न्ही खंयसर सोम्या सवें ते एकवटले त्या पवित्र सभांक तूं बरय कितें बरय कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव पाटी घोवलो तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटण्यो दिसल्यो आतां त्यो दिवटणी कितें म्हणल्यार मागीर लास्ट तुमकां कळटलें 20व्या वळींत 7 भांगाराच्यो दिवटण्यो त्या दर्शनांत तो पळयता त्या दिवटण्या मदें मनशा पोता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो आतां तो पयलें पळयल्ल्या जेजूक पळयता की जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्ल्या ताका पळयता दर्शनांत मनशा पोता बरी तो म्हाका दिसलो तो पांयांक गोळ दगलो न्हेसिल्लो आनी ताच्या हत्या बोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो ताच्या माथ्याचे केस धवे लोवे परी आनी हिमा बरी धवे आनी ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी परजळटले हें आतां दर्शनांत पळयल्लें हाज्या पयलीं संवसारांत आसतना जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताजें आंग वस्तू धवें जाल्लें की ना ताजे केस धवे जाल्ले की ना आतां पळय महिमेवन जाल्ल्या जेजूक तो पळयता परतून ताचो भाव कितलो तोय आसलो की ना जो आसलो की ना रुपांतर जाताना परत्यान सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तेर ताका परत्यान ताका पळोवंक मेळटाना आयकोवंक मेळटाना समजोवंक मेळटाना बाबा कशें ताळ पडटा पळया वस्सू एकलोच जेजूस महिमेवन जाल्लो तस्सू रुपांतर जाल्लो जेजूस आतां महिमेवन जाला बापाच्या गोपांत आसा सर्गीच्या राजांत आसा बापाच्या उजव्या बसला आनी ताका ताणें पळयलो कसो पळयलो केस धवे धवे अर्द्यारे भांगाराचो पाटो मातनी लांब दीग दोगलो आनी ताचे पांय फुटाक घालून काडलेले पितुळे बरी तळतळतले ताचो ताळो उदका लोटाच्या आवाजा बरी घासतलो पळय कसलो जाळो उदकाच्या लोटाचो घसघम कसलो गाळो म्हणटात घणघणीत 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 ताळ्यांत कितें आसता कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी धैर्य आसता मात न्ही तांचो एक पदवी आसता अधिकार आसता वय मू वय की न्ही लो भियान उलयतले ती भियान उलयतना शब्द तेन्ना हालेलुया आमेन म्हणटा न्ही जेजू तूं जो ना थंयच गेले वय मू घणघणीत ताळो म्हणटा भाव भयणी न्हू कॉन्फिडन्स म्हणटा आमी कॉन्फिडन्स म्हणटा कितें तातूंत धैर्य आसा बोळ आसा मात न्ही जाणवाय आसा गिन्यान आसा समजोनी आसा अधिकार आसा पदवी आसा असलो ताळो कमांडींग वॉयस म्हणटा आमी एक ताळो हे परी आयकलो वडोल परत ताणें बाबान उल्लेख केलो वय मू एक ताळो हे परी आयकलो ओ म्हजो पोतू ओ म्हजो मोगाचो पोतू ओ म्हजो ताका तुमी वय मू तो कसलो ताळो भियान जाय गी नाका गी कमांडींग देखून हांगा देवाचें उतर तुजी खात्री म्हणटाना देवाच्या उतराक तूं साक्ष दिताना अशें साक्ष दिवचें तुवें हांवें सांगलें कॉन्फिडेंटली मात्र न्ही
विथ कन्विक्शन म्हणजे आमी कन्विक्शन म्हळ्यार सत मानता हांव खरेंच सत मानता देखून आमी म्हणटा जो कोण सत मानता वीज जोडटा जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता सासान जिवीत हांव सासान जिवीत जोडटलो म्हणलें बरो स्वभाव वाटपातीन विश्वास सदां म्हणे तुजो ताळो घणघणीत ताळो उदकाच्या लोटा बरी उदकाचे लोट रावून जाय गी नाका गी माशले पळय माशलेक पाम पाम इल्ले मुखार पाम पाम हय गे न्ही माशलेक तेले एक घर पळयलें पाम पाम आनी मुखार येता पाम पाम न्ही उदकाचो लोट पळयल्या तुमी तातूंत बदला मन आसा कंटिन्युअस म्हणटा फ्लो म्हणटा आमी फ्लो घणघणीत ताळो घासतालो आपल्या उजव्या हातान ताणें 7 नेकेत्रां धरिल्लीं परतून वडलो 7 दिवे आतां 7 नेकेत्रां हाजो अर्थ मागीर 20व्या वळेंत आमकां आयकूंक मेळटा ताच्या तोंडांतल्यान पासलेली 2 दारीची एक तालवार भायर सरतली ती तालवार कितें आसा देवाचें उतर आनी ताचे मुखामोळ 2 पराच्या सुर्या परी जळटले हाजे पयलीं आमी म्हणून कितें म्हळें आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पर जळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पर जळीत धवें जालें नेसान ताचे धवें जालें नेसान ताचे धनकारां प्रास देखून भाव भयणी जें कितें रुपांतर जाल्यार जेजू तांणी पळयल्लें आतां तें परत कितें म्हणटात प्रूड म्हळ्यार आतां तें खात्री जाली ताची कन्फर्म्ड ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयांतळा पडलो तवळ पळय आनी पळोवंक सकाना तो कोण सकात कोण रावोंक सकात ह्या परजळा मुखार ह्या महिमे मुखार उदकार चलोवन आयले जेजू मुखार ते पेद्रू कितें म्हणून म्हजे सरशिलो पळय सरसो मिया कित्याक हांव एक तरी वो परजळ वो वैभव ही महिमा देखल्याक कोणाक ताच्या मुखार रावंक जायत गी पळय आनी साक्स पळया जुवांची साक्स जेजू विशयांत ही साक्स आयकल्ल्या उपरांत ती आमकां आमच्या थंय आनी भावार्थ उपजोवंक ना जाल्यार आनी आमी शेळयल्या जाल्यार अशें साक्स दिल्ल्या उपरांत हाजे आनी बरी साक्स खंयची दिवेत कशी दिवेत जुवान दिल्ल्या साक्षे प्रास वर्ती साक्स कोणाक दिवंक जावची ना आयका तवळ ताणें आपलो उजवा हात म्हजे दवन म्हळें भिये नाका हांव आरंभ आनी अंत हांवच आरंभ हांवच अंत हांवच अल्प हांवच ओमेगा हांवच पयलो हांवच निमानो हांवच तो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो पळय जेजू ताका रुजू करून दाखयता हांव जिवंत एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आतां आनी सदां काळ हांव जियेता एका घडयेक तो जिवंत जाल्लो न्ही आतां हें उतार म्हणी आमच्या क्रिस्तांव लोकांनी गट्टेदरीचें म्हूण परत्यान परत्यान ताका कुर्सयतात परत्यान परत्यान ताका न्हिदयतात परत्यान परत्यान ताका उठयतात परत्यान परत्यान 40 दीस ताका धांपून घालतात हांव जिवंत आदी हांव मेल्लो एका काळार हांव मेल्लो आनी पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता अय्यो या कितलें बरें गान सांगलां न्ही गी आतां हांव जियेता आनी हांव जियेता सदां काळ हांव जियेता तर त्या जेजूच्या एकवटांत आसोंक रावोंक जियोंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन हें बाबा मुखार वास 20 मसार मरणाचेर आनी पातळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा मरणाचेर अधिकार मरणांत हांव जिखला कोण मरणाक चलवेलां कोणें मात न्ही पाताळाचेर अधिकार कोणाक आसा खोट्यांक पाताळा घालची पदवी कोणाक आसा झडती करची पदवी कोणाक आसा जेजूक आसा पळय कशें सारकें एकलोच भाव भयण न्हू एकलोच कोणी ना दुसरो कोणाक तांतू पार्ट ना तांतू भाग ना देखून कोणाकी पत्क्याक पाताळान लोटून घालची पदवी ताका आसा मरणाचेरी पदवी ताका आसा ताका एकल्याकच तो मात जिवन जाला देखून मरणाचें जैतवन जाला देखून ताका दिल्या बापान ती पदवी झट्टी करची मात न्ही खोट्यांक वचून ती पाताळांत लोटची या तांकां घालची आनी माने देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय बरय
संगती आतां घडटात त्यो पळय न्ही आतां घडटात त्या विशयान ती बरय आनी ह्या फुडा घडोवन येतल्यो कितें घडोवंक आसा त्या विशयान ती बरय देखून उगडाच्या बुकांत खाली घडिल्ल्या विशयान न्ही घडिल्ल्या विशयान ती आसा आनी घडोवंक आसच्या विशयान ती आसा हें दोनी तुमी समजून घेजे कित्याक म्हळ्यार साबार जाण त्यो खाली घडोवंक आसच्या विशयान मात्र सांगतात म्हणटात ना घडिल्ल्या विशयान ती हांगा सांगलां आनी ताका ताळ पडच्या बरी आनी कितें घडटलें म्हणल्या विशयान ती बरयलां आनी कितें बरयलां तें विसावी वळ तुवें म्हज्या उजव्या हातान पळयल्ल्या 7 नखेत्रांचो आनी भांगाराच्या 7 दिवटोण्यांचो गुपित अर्थ हो त्यो दिवटोण्यो कितें जावन आसात ती नखेत्रां कितें जावन आसात 7 नखेत्रां म्हळ्यार 7 पवित्र सभाचे पालक देवदूत पालक देवदूत ह्या हर एका पवित्र सभेक एक पालक देवदूत देवान मिसलान मेरला पालक देवदूत नखेत्रांक 7 दिवटोण्यो म्हळ्यार 7 पवित्र सभा त्यो 7 सभा 7 दिवटोण्यो म्हळ्यार कितें दिवे वय मग ते दिवे म्हणटाना कितें आसाचे हळय पेटोन आसतना आसाचे न्ही पेटोनूच असल्या मात ते दिवे वय मग तरी हर एक पवित्र सभा म्हणले दिव्या भाशेन पेटोनूच आसाचे मात्र न्ही हर एक ताचो पालाक देवदूतां बरी म्हळ्यार सेवाक नखेत्रां बरी परजळून आसाचे त्या दळा मात परजळीत जाल्ल्या त्या मनशा पुता सवय हांव आनी तूं आमी भागीदार जातले मात न्ही आमकां आमी तयार करतले ससण्याच्या जिवितांत ताच्या मैमेंत जिवंतपणांत आमी भागीदार जातले तेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेजू सत मानतले हर एकल्याक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असल्यान सामून तुम्ही मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आमानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गीच्या बोमोगाळा बाप्पा खरेंच जीवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या आनी जैते वन जावन तुझ्या गोपांत असल्या तुझ्या पुता जेजू ते आमचो भावार्थ तूं घट कर आनी त्या भावार्थाक साक्ष जावन तुझे उतार आमी धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सव्यास आमची काळज उभारूया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदरन ससनाच्या देवा सर्व खळेन सर्वांत तेंचे क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देनू आसूंक फावो ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां मरीचे उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दळभाराचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय सर्वेस पोराचे नावे येतात
बापा खरंच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दी आमकां आमच्या सुमेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरा सुखपेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेन घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तशें बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आंतले पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट Jesu जीवन झाला Jesu नव्या बापा जेच्या मोरना स्वतःच्या पुनर्जीवनपण मी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंड ही सर्वांची कास तुका मी समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत उरतल्या मातसो मेज तांकां पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुझ्या पत्र गुस्ता सुमे सोडवून दामळ कल्ल्या बावटता समय आमचो बावट गट कतीर करता एकवटान आमी जे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची दुखां क्लूत कर तांकां तुजे इश्ट करते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव खंय मरे देवाचे सांगात भगवान दमदुतान सर कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नातार मरणांतलें सताच्या खोट्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसकाच्या आशांतलें मारे कारकास्य पिडेशिडेंतलें सताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें तशें सर्यतीच्या अपयांतलें सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच विकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतलें तूं सुटें आनी सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयांच्या क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्साले त्या ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कास्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलेकेन वकातेन जावं फळे जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमया ती म्हज्या भितर म्हाका फावना पूण तुज्या आसत म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा डोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना
flee. दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, काळजांत तेरीकूंक ना, ते सत्किते. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. सर्गींच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्तांच्या आधारा जाणाय किती. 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 शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा. प्रार्थूया. बापा तुझ्या पुता जेजूक आम्ही आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी तुझें उतार आमी सत म्हूण मानून घेता आनी त्या तुज्या उतरा मुखांत तुज्या राजाचे गुट सता मिस्तेर तूं आमकां समजा सारकें कळीत केलें. देखून सदांच ह्या भावार्थाक आमी साक्षावच्यो आनी जशें तें आमकां सत कळीत जालां तेंच तुज्या उतरा मुखांत हेरांक कळीत करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार